गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष हांव डॉक्टर प्रतीक्षा खलप आणि काल आमी पळयले गोंयभर मुसळधार पावस जालो। मे म्हयन्यान जाल्लो ह्यो देशाचो नाल्यार गोंयचो फर्स्ट पावस म्हटल्यार आतां ह्या वर्साचो येणाऱ्या ह्या सिजनांतलो। आणि एका पावसान जी दशा जाल्ली आसा, दुर्दशा जाल्ली आसा गोंयची, ती आमी सगळ्यांनी पळयल्ली आसा। इंटरनेट, ट्विटर, फेसबूक सगळे वायरल, तुमी मिडिया भावांनी सगळो वायरल केलात व्हिडियोज। आणि आमी पळयलां की जी तरा आख्ख्या गोंयांत पणजी न्हू, काणकोणा न्हू, म्हापशा न्हू, खंयचो जागो अशी दुर्दशा जाल्ली ना अशी पयल्ली ना ती गोंयकारांक हांव विचारूंक सोदतां। मेन म्हणजे स्मार्ट सिटी केल्ली पणजी, ती आतां स्मार्ट ना उरूं, ती सिटीक पयलें जाल्यार कितें नांव दवरप हें सुद्दां कळना। ती सिटी ना, ती शिटी जाल्ली आसा। सगळ्या घाण, गार्बेज, उदकाचे पयले लोकांनी कशें पांयांक म्हणजे व्हडयो घेवन चलचें पडटलें अशी तरा जाला। तशेंच काणकोणा सारक्या जाग्यार नवीन रवींद्र भवन बांदलें आनी तेजी तरा आमी दुर्दशा पयल्ली आसा। नवीन रवींद्र भवन बांदलेले सगळ्या बिल्डिंगेंसून उदक, पोल्युशन आनी जे घाण थंय जाल्ली आसा। तशेंच म्हापशा शारांत, म्हापशाचें हांव उलयतां कित्याक हांव स्वता म्हापशा रावणारे मनीस म्हणून, हांगचे रहिवासी म्हणून उलोवंक सोदता दोन उतरां। काल खोर्ले, बार्देस बाजार, म्हापसा मार्केट, गिरी कडेन, वास्कोरा वयता त्या रस्त्यार सगळी कडेन उदक तुडुंब भरलें। अशें की चलपाक लोकांक नासले वाट आनी अशें दिसलें आतां होडयो स्पॉन्सर करच्यो पडटल्यो ह्या गोंयच्या गव्हर्मेंटाक। अशें हांव एक उतर सांगूंक सोदतां, ह्या जर आयचे सरकाराचे आमी गव्हर्नन्स पळयलें नाल्यार एडमिनिस्ट्रेशन, म्हाका म्हणूंक दिसता तीनूच उतरां तेंच्या खातीर। तेंचे गव्हर्नन्स जर खंयच्या उतरांनी डिस्क्रायब करपाचें जाल्यार तीनूच उतरां, तो म्हणजे भ्रश्टाचार, भ्रश्टाचार, भ्रश्टाचार। हें इतलें लुटारू सरकार। आमी पयलें तेंचें वेवस्थापन व्हडली मिटींग कॉल केल्ली CMान थोड्या दिसा पयलीं की प्रिवेंशन ऑफ एडवर्सिटीज बिकॉज ऑफ क्लायमेट, हे जे पावस पडटलो तेज्या खातीर सगळ्यांक घेवन कमिटीक व्हडली मिटींग केल्ली। जाल्यार त्या मिटिंगान तेंच्यांनी इतलो थॉट प्रोसेस दिवंक ना की बाबा सगळे गटर साफ करूंक जाय पयलीं। ह्यो पावस येतलो म्हणून ऑरेंज अलर्ट, येल्लो अलर्ट गेले 4-5 दीस जाले दितात, जाल्यार कितें तयारी केला तेंच्यांनी? लोकांची गाडयो पिड्ड्यार जाले, सगळे हांगा कोलॅप्स जाले, रिटेनिंग वॉल खोल्ले सायडीन आनी लोकांच्यो गाडयो तुटल्यो, गाडयो बुडलात पावसान भितर, लोकांची इंजरी जाला। आमी पयले व्हिडियोज कशे लोक व्हांवून वयतात, पडलीं बायलां, महिला, लोकांनी कामाक कशें वयपाचें, भायर कशें सरप, आनी सगळी कडेन पयले जाले इतले घाण, गार्बेज म्हणजे म्हाका जाल्यार दिसता हे गव्हर्मेंटानूच बसलात ते सगळे आयज गार्बेज आसात लोक, तांकां लोकांची कसलीच चिंता ना। लोक सारके किड्यां भशेन एवरी डे मरत आसा, एक्सिडंट म्हण, रोड हे रोडाची परिस्थिती पळयल्या आनी तितून आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो वेस्ट करपाक पावस पडटा तेन्ना डांबरीकरण चलना हांगा म्हापशांत। लॉजीक खंय गेलें? कोण अकावंटेबल हेजे? अकावंटेबिलिटी म्हणटा ती आसता आनी गव्हर्मेंटान आयज सरकारान कोण अकावंटेबिलिटी घेता? हांव हांगच्या लोकल आमदाराक सुद्दां हो प्रश्न विचारूंक सोदतां की तुमी म्हापशान, आपूण काल तेंच्यांनी स्टेटमेंट केलें, आपल्या लोकांनी म्हापशेकारांनी 2दा निवडून हाडला, हांव आमदार आमचो, जाल्यार हांव म्हणूंक सोदतां 2दाच निवडून हाडला, बरें केलें, तुका उगडास आसा की 2 टर्म तुमकां हांगा मेळ्ळे, तितलेंच न्हू, उगडास करून म्हाका दिवंक जाय तेज्या पयलीं 30 वर्सां तुमच्याच फॅमिलीन ह्या म्हापशेचेर राज केल्लें आसा। फाटल्या वर्सा जेन्ना असोच प्रश्न विचारले, म्हापशेकारांक डेव्हलपमेंटाची गरज ना। आयज ह्या म्हापशेकारांक हांव विचारूंक सोदतां, असो आमदार उलयता तेन्ना हेंच तुमकां मान्य आसलें? हीच गव्हर्नन्स तुमकां जाय? तुमकां डेव्हलपमेंट नाका अशें तुमी खंय बरोवन दिल्लें आसा? सगळ्या म्हापशेकारांक आयज हांव विचारतां आनी विचार करपाचो वेळ येयल्लो आसा, तुमी पळया खंय पावला गव्हर्नन्स, कसलें करप्शन, आमचे टॅक्स पेयरांचे मनी आयज पयशे जस्ट व्यर्थ अशें म्हणजे उदकान घातलेल्या भशेन गेल्ले आसा। काल तें डांबरीकरण केलां, तेजो यूज ना, फायदो ना, आनी जी दुर्दशा जाल्ली आसा आयज म्हापशेकारांक हांव उलो मारतां, पळयात तुमी कितें परिस्थिती जाल्ली आसा। आनी ही परिस्थिती आमी आतां ह्या वर्सांत न्हू, गेलीं 30 वर्सां पळयता। गॉड फॉरसेकन सिटी जाल्ली आसा म्हापसा, म्हणजे ताका कोण आवय बापूय ना, कोण पळयना अशी जाल्ली आसा। खंयची डेव्हलपमेंट जाला ही म्हापशेकारांनी बरोवन दिवपाची गरज आसा, नाल्यार आमदारान बरोवन दिवपाची गरज आसा। खंयची डेव्हलपमेंट हांगा घडलेलो आसा ह्या फाटल्या 30 वर्सांनी?
कितें नवीन प्रयोग येयला, नवीन ब्युटिफिकेशन जाला, चेंजीस जाला, जितून नवीन गार्बेजा खातीर समस्या ना अजून. सो म्हाजो इतलेंच मागणी आसा की सरकारान हेजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेवपाचें. आतां ही जस्ट बिगनींग आसा पावसाळ्याची. हेज्या फुडें म्हापशां बाजारांत पांय दिवपाची जागो वचना. बार्देस बाजारांत काल इतलें उदक भरलें, म्हणजे रेनकोट घालून आनी गमबूट्स घालून चलपाची परिस्थिती आसलेली, तरी उदक इतलें वयर पडलें. म्हणजे लुकसाण कितलें जालें, लोकांच्या घरांनी उदक पावलें. सो सरकारान बेगींतले बेगीन हितून कसली तेंचे मेजर्स आनी प्रिव्हेंटीव मेजर्स ते पळोवंक शकता आमी कितें करूंक शकता ते. पण बेगींतले बेगीन हेचें करपाचें. आनी आमी म्हणटा की दोळे उगडपाची गरज आसा म्हापशेकारांक आनी गोंयकारांक सुद्दां. हें कितें चल्लां तें बरोबर ना.